नमस्कार. विधानसभेचें अधिवेशन चालू आसा. फाटल्या सप्तकांत आमदार कार्लोस फेर्रेरा हांणी एक थारावणी मांडली आनी कोंकणी शाळांनी कोंकणी भास रोमी लिपींतूय शिकोवपाची वेवस्था सरकारान करची अशी मागणी ते थारावणेंत केल्ली. थारावणी मांडटकच तिजेर उलोवपां जालीं. मागीर मतदान जालें आनी विधानसभेन ती थारावणी भायर उडयली. भायर उडयली हें योग्य जालें, कारण ताजे फाटल्यान विचार नाशिल्लो, आशिल्लो तो अविचार. आतां ह्या थारावणेचेर उलयतना मुख्यमंत्र्यांनी सरकाराचें हे विशींचें धोरण स्पश्ट उतरांनी सांगलें आनी तें योग्य जालें, कित्याक हें धोरण स्पश्ट जावपाची गरज आशिल्ली आनी ती अजून आसा. तांणी ते विशीं कांय मुद्दे मांडले, तेय बरोबर आशिल्ले. आनी जो इतिहास सांगलो ह्या विशयाचो तोय बी खरो आशिल्लो आनी ह्या सगळ्याची गरज आशिल्ली, देखून तें बरें जालें. उलयतना तांणी एक गुगली घाली आनी ती गुगली अशी की दालगाद कोंकणी अकादमी नांवाची खाजगी संस्था आसा. सरकार तिका भरपूर ग्रँट दिता, दुडवांचो पालव दिता. तेन्ना ती संस्था रोमी खातीर वावुरता, रोमी लिपये खातीर. ती सरकारा कडल्यान ग्रँट घेता, पूण नागरी लिपयेक आफूक ना. खंयच नागरी लिपयेचो उपयोग करना. ती राजभाशा आसली तरी तिका फावो तो मान दिना. अशें आसतना सरकार तिका अर्थीक पालव दिता. म्हणजे मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें अशें की ते संस्थेन शाळो सुरू करच्यो आनी त्यो रोमी लिपींतल्यान आसच्यो. आतां पळोवंक जाय हें कितलें घडटा तें, कित्याक हाजे पयलींचो इतिहास असो की डायोसिजन सोसायटी ऑफ एज्युकेशन हांणी कोंकणी शाळा ह्यो इंग्लीश माध्यमाच्यो शाळा करतना आमकां कोंकणी रोमी लिपयेंतल्यान शिकोवपाक दियात अशी मागणी केन्नाच केली ना. दुसरे खंयच्याय संस्थेन तशी मागणी केली ना. खंयचेच शाळेन जावं डायोसिजनाचे जावं दुसरे आमकां कोंकणी रोमन लिपींतल्यान शिकोवंक दियात अशी मागणी केली ना. खंयचेच PTAन पेरंट्स टिचर्स एसोसिएशनान अशी मागणी केली ना. ही मागणी पयलेच खेपे जाता राजकी पावंड्यार. हांगा भाशेचो मोग, भाशेचो अभिमान आसा अशें दिसना. मागीर जाणी ही थारावणी मांडिल्ली ते आमदार कार्लोस फेर्रेरा हांचेंय उलोवप जालें. हरशीं ते आदवोगाद वेवसायान आनी गोंयचे एडवोकेट जनरलूय जावन गेल्यात. अशें दिशिल्लें की ते कितेंय तरी ह्या विशयाचो अभ्यास करून उलयताले म्हणून, पूण ना. ते अभ्यास करनासतनाच उलयले. ते कितें उलयले की पुर्तुगेजाच्या काळांत रोमन लिपी वापरपाक सुरवात जाल्ली, मागीर ती कशी कशी वापरली, कोणे कोणे वापरली, खंय खंय वापरली, होच इतिहास खुबसो सांगलो. तातूंत
म्हजेंय नांव घेतलें, हांवूय कोंकणी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी बरयता म्हणून सांगलें. दिलीप बोरकारांचेंय नांव घेतलें. पूण हीं दोनूच नांवां, आनीकय जायते आसात बरोवपी रोमन लिपयेंतल्यान कोंकणी. पूण ताजो आनी शिक्षणाचो संबंद कितें तो सांगलो ना. रोमी लिपयेंतल्यान बरोवपाक, पुस्तकां छापपाक, नेमाळीं काडपाक, पुस्तकां खपोवपाक कोणें विरोध केला ना. वयल्यान गोवा कोंकणी अकादेमी ही सरकारी संस्था रोमी लिपयेंतल्या पुस्तकांक अर्थीक पालव दिता, पुरस्कारय दिता. कोंकणी भाशा मंडळ ही खाजगी संस्था, पूण तीय बी रोमी लिपयेंतल्या पुस्तकांक पुरस्कार दिता, जशी नागरी लिपयेंतल्या पुस्तकांक दिता तशी. आतां ही परिस्थिती आसतना रोमन लिपयेचो उपयोग कोण करता आनी कसो करता हें सांगपाची गरज नाशिल्ली. प्रस्न आशिल्लो तो, कोंकणी रोमी लिपयेंतल्यान शिकतकच कितलो लाभ जातलो आनी कितलें लुकसाण जातलें. कोणाचो लाभ जातलो आनी कोणाचें लुकसाण जातलें हें. आनी हें आमदार कार्लोस फेर्रेर सांगूंक पावले नात, कारण तांकां अभ्यास ना. तांकां कोंकणी भाशेचो इतिहास खबर ना आनी तांकां कोंकणी शिक्षणाचोय इतिहास खबर ना. आनी ताका लागून परिणामी विधानसभेन ती थारावणी भायर उडयली. हे थारावणेक तेंको मेळ्ळो 6 जाणांचो, जे विरोधी पंगडांत बसतात तांचो. 7वो खंय गेलो खबर ना आमकां, पूण 6 जाणांचो तेंको मेळ्ळो. ह्या 6 जाणां मदीं 3 जाण काँग्रेस पक्षाचे आसात आमदार. हो एक विशय म्हत्वाचो. स्वता आमदार कार्लोस फेर्रेर हेय काँग्रेसचेच आमदार. हांणी आपले पक्षाचेंय धोरण समजून घेवंक ना. आमदार शिकिल्ले सबरिल्ले इतले अन्नाडी आसत अशें हांवें धरूंक नाशिल्लें. खूब दुखाची गजाल की आपले पक्षाचें धोरण समजून घेनासतना, आपले पक्षान घेतिल्ल्या निर्णयाचो अभ्यास करनासतना तुमी विधानसभेंत येतात आनी कित्याय उलयतात. 1962 वर्सा 1962 गोंय लिबरेट जाले उपरांत काँग्रेस पक्षाच्या नेहरू सरकारान हो आदेश गोंयच्या प्रशासनाक दिल्लो. नेहरू सरकारान. आनी त्या आदेशा प्रमाण कोंकणी माध्यम म्हणून इंट्रोड्यूस करचें तें पयलीं नाशिल्लें पुर्तुगेजाच्या वेळार. आनी जेन्ना कोंकणी हें माध्यम आसा तेन्ना तें नागरी लिपींतल्यान आसचें असो तो आदेश आशिल्लो. आनी हो आदेश खंयच्या आदाराचेर काडिल्लो तर केंद्र सरकारान गोंय मुक्त जातकच फकत 3 म्हयन्यां भितर एक कमिशन नेमलें. ताका झा कमिशन म्हणटात. आनी ह्या झा कमिशनांत अध्यक्ष आशिल्ले डॉक्टर B.N. झा शिक्षण तज्ञ, प्रोफेसर आर्मान मिनेझीस गोंयकार विद्वान आनी श्रीमती विजय आंबोळे ही मेंबर सेक्रेटरी केंद्र सरकाराच्या शिक्षण खात्यांतली अधिकारी. तांणी गोंयांत येवन अभ्यास केलो गोंयच्या शिक्षण क्षेत्राचो आनीक एक रिपोर्ट केंद्र सरकाराक दिलो. तातूंत कांय रिकमेंडेशन्स केली आनी एक रिकमेंडेशन हें आशिल्लें कोंकणी संबंदान की कोंकणी माध्यम म्हणून दिवचें आनी तें नागरी लिपींतल्यान आसचें. नेहरू सरकारान तें मानून घेतलें. ना म्हळ्यार लागीं सगळो रिपोर्ट मानून घेतलो आनी रोखडोच आदेश काडलो. आनी त्या आदेशा प्रमाणें
1962च्या एकाडेमीक वर्साच्यान म्हणजे जून 1962तल्यान कोंकणी हें माध्यम म्हणून सुरू जालें नागरी लिपयेंतल्यान. हो इतिहास फेर्रेरीक खबर ना, युरी आलेमावाक खबर ना, एल्टन डिकोस्टाक खबर ना, काँग्रेसचे आमदार खंय ते. कांय नेहरू आनी ताचे बरोबर जे सांगाती आशिल्ले मंत्रिमंडळांत तांची परस हे व्हडले पंडीत, तांची परस हे मोठे विद्वान, तांची परस शिक्षणांतले हांकां चड खबर आसा. कितें नेहरू सरकारान घेतिल्लो निर्णय तुमी बदलूंक सोदतात? इतलें शाणेपण आसा तुमचे कडेन? म्हणटकच काँग्रेस आमदार आसूनय काँग्रेस पक्षाचेंय धोरण हांकां खबर ना, पक्षाचो इतिहास खबर ना, पक्षाच्या सरकारांनी कशे कशे निर्णय घेतल्यात तेय खबर ना. ही खूब दुखाची गजाल. इतल्यान सोंपना. मागीर 1987 वर्सा 1987 वर्सा जो कायदो जालो, राजभास कायदो, तो कोणें केलो? तेन्नाय सत्तेर काँग्रेस पक्ष आनी राणे सरकार. हो कायदोय बी काँग्रेस सरकारान केलो आनी त्या कायद्यांत स्पश्ट म्हणिल्लें आसा की कोंकणी भास म्हणजे देवनागरी लिपयेंतल्यान बरयल्ली कोंकणी भास. म्हणटकीर इतलें आसतना तुमकां ताजो अभ्यास करपाची कांयच गरज दिसना. हें इतलेंय केलां ताजे फाटल्यान कांयच विचार ना, उठलें केलें. आनी राणे सरकारान केलें तें फक्त थळाव्या फुडाऱ्यांक विचारून न्हय, थळाव्या आमदाराची इच्छेन न्हय, केंद्र सरकारांतले काँग्रेस पक्षाचे 2 व्हडले फुडारी आयिल्ले दिल्लीच्यान, तांणी हो नमुनो दिल्लो राजभास कायद्याचो आनी त्या प्रमाणे तो कायदो मागीर विधानसभेन पास केलो. म्हणटकच आपल्या पक्षान कितें केलां, कसलें धोरण आपणायलां, हाजी पासून जाणीव धरनासतना तुमी विधानसभेत येतात, कसली थारावणी मांडटात. कसले काँग्रेस आमदार हे? खरेंच काँग्रेस आमदार? म्हाका दुबाव आसा. आतां आमच्या गोंयांत हिंदू, क्रिस्तांव आनी मुसलमान ह्या तिनूय धर्माचे लोक आसात. हिंदू समाजांत एक ल्हानसो गट आसा, मातसो विचित्र. तसोच क्रिस्तांव समाजांत एक ल्हानसो गट आसा, विचित्र. ह्या दोनूय गटांतले प्राणी विचित्र. असले प्राणी संवसारांत खंयच मेळचे नात. हिंदू समाजांतलो जो गट आसा ताका बाळ्याक स्वाभिमान म्हणटा तो केन्ना कळत ना. ताका स्वराज्य आमी भोगूंक जाय आनी भोगतात हाची जाणविकाय ना. आसा तो इन्फेरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, न्यूनगंड. आनी त्या न्यूनगंडाक लागून तांकां एका काळार गोंय महाराष्ट्रांत मर्ज केल्लें जाय आशिल्लें. कित्याक ते भिताले आमच्यांनी हें राज्य चलोवंक जावचें ना म्हणून. पूण तें घडलें ना. आतां ते मराठीक राजभास म्हणून लादूंक सोदतात गोंयकारांचेर. कारण तेंच, मराठी राजभास करतकच कोंकणी आनी मराठी ह्यो 2 राजभासो जातल्यो गोंयकारांच्यो आनी त्या प्रमाणांत कोंकणीचें म्हत्व उणें जातलें. कोंकणी कोणाची भास? पुर्तुगेजांनी हाडिल्ली हांगा. थळाव्या लोकांचीच भास न्ही ती, तुमची मायभास तीच न्ही ती. थोडे कोणी महाराष्ट्रांतल्यान येवन राविल्ले मराठी भाशी मनीस सोडले जाल्यार. पूण ना, हे विचित्र प्राणी. आनी विचित्र प्राणी अशे की हरशीं मनशाक एकूच आवय आसता. मनशाक कित्याक? सगळ्याच प्राण्यांक, संवसारांतल्या सगळे प्राण्यांक, कुत्रे माजरां धरून आवय एकूच आसता.
हांकां 2 आवय आसा, एक निजाची एक अडेची. आमचे मदीं आनीक एक प्रकार आसा. जेन्ना खंयच्याय आवय बापायक भुरगें नासता, भुरगें जायना, तेन्ना ती आवय बापूय, सगळीं न्ही, कांय आवय बापूय भुरगीं पोसकी घेतात. म्हणजे भुरगीं पोसकी घेवपाची चाल आनी परंपरा आसा. ह्या विचित्र प्राण्याची परंपरा वेगळी. ते आवय पोसकी घेतात. म्हणटकच जर ती गोंयांत मेळना आनी गोंयांत आशिल्ली तांकां व्हडलीशी मानवना म्हणून महाराष्ट्रांतली एक आवय पोसकी घेतात आनी तिका राजभास करूंक सोदतात. ही विचित्रपणां. नेहरूनी म्हणिल्लें, अजीब हैं गोवा के लोग. आतां हे सगळे गोंयकारांक उद्देशून न्हय. तांचे म्हळ्यार एक डेलिगेशन गेल्लें, ताजे फाटल्यान तांणी हो रिमार्क मारिल्लो. आनी जें डेलिगेशन गेल्लें तें असले प्राण्यांचें जांकां 2 आवय आसतात वा जे आवय पोसकी घेवंक सोदतात. ही गजाल हिंदू समाजांतल्या ह्या गटाची. तांचो खरो हावेस कितें हें कळना. पूण हावेस कसलोय आयलो जाल्यार गोंयची, गोंयकारांची कोंकणी भाशेची वाट लावची हो हावेस खात्रीन आसा. आतां क्रिस्तांव समाजांतल्या ह्या ल्हानशा गटाची मानसिकता पळोवया, तांचो मायंडसेट पळोवया. तांचो मायंडसेट कितें? तांकां स्वराज्य म्हणटा तें कितें तें कळना. गोंयची सुटका जाल्या, स्वराज्य आयलां, आमकां आमचें राज्य चलोवपाचो अधिकार इतिहासांत पयलेच फावटी मेळ्ळा. तेन्ना आमचे रितीन तो चलोवया राजकारभार. पूण तें तांकां व्हडलेंशें मानवना. अजून घडये पुर्तुगेज येवचो, सालाजारा भशेन कोणूय येवचो आनी ताणें गोंय चलोवचें, अशी एक भावना मनांत आसूं. कारण हेय प्राणी विचित्र वागतात. हांकां भारतीयत्वाचो अभिमान ना. हांच्या रक्तांत भारतीयत्व अजून भितर सरूंक ना. तांकां भारतीय संस्कृतींत पांय रोमून रावपाची इच्छा ना. तांकां भारतीय संस्कृतीचो आपल्याक आधार मेळचो, भारतीय संस्कृतींत रावन आपण एक भारतीय जावचो, हीच इच्छा ना. हरशीं ते भारतीय नागरीक मतदान करतात, आपलो प्रतिनिधी वेंचून हाडटात, सगळें करतात. पूण तरी आसतना भारतीय संस्कृतींत रावपाची इच्छा ना. एक मान्य करया की ते आपूण जावन भायर सरूंक नाशिल्ले, तांकां पुर्तुगेजान जबरदस्तीन भायर काडिल्ले भारतीय संस्कृतींतल्यान. पूण आतां तो पुर्तुगेज ना न्ही, आतां ती सक्ती जबरदस्ती ना न्ही, आतां तुमी स्वतंत्र आसात न्ही, आतां तरी बाबा स्वाभिमान आनी अभिमान बाळगात भारतीय संस्कृतीचो. कित्याक थंयच वतात युरोपियन मिशनऱ्यांनी धर्मांतरा खातीर जी रोमन लिपी वापरिल्ली तीच रोमन लिपी शिक्षणांत वापरपाक. म्हणटकच ही एक मानसिकता, हो मायंडसेट विचित्र प्राण्यांचो. गोंयचे सुटके आदीं डॉक्टर त्रिस्तांव ब्रागास कून्य हांणी एक लांब निबंध बरयल्लो आनी ताका नांव दिल्लें डिनॅशनलायझेशन ऑफ गोवन्स. हांगाय बी गोवन्स जरी म्हणलें तरी तातूंत सगळे गोंयकार नाशिल्ले, थोडेच गोंयकार आशिल्ले. म्हज्या मतान हो जो गट आसा, जो आज विचित्र तरेन वावुरता आनी जाका आमचे
अभ्यास करपाची संवय नाशिल्ले आमदार बळी पडटात. तो भारतीयत्व नाका हें लक्षांत धरून जें परकी आसा, परदेशी आसा, तें आपलें अशें समजतात आनी तेंच बी हांगा परत हाडूंक सोदतात. डॉक्टर टी.बी. कुना हांणी डिनॅशनलायझेशन ऑफ गोवन्स अशीं उतरां वापरलीं. हांव म्हणटा, हो जो गट आसा, ल्हानसोच गट, जो भारतीय संस्कृती पासून अजून पयस रावंक सोदता, तो डिनॅशनलायज्ड प्राण्यांचो, तो डिनॅशनलायज्ड मनशांचो. आतां एक लक्षांत दवरूंक जाय की डिनॅशनलायज हाचो अर्थ एंटी नॅशनल न्हय. डिनॅशनलायज्ड हाचो अर्थ इतलोच की ताका भारतीय संस्कृतींत रावपाची इच्छा ना, ताका भारतीय संस्कृती विशीं मोग वा अभिमान ना, ताका आपूण सांस्कृतीक नदरेन भारतीय अशें दिसत ना. तो डिनॅशनलायज्ड गोवन. म्हणटकच क्रिस्तांव समाजांतल्या मोठो समाज कुशीन आसा, हो एक ल्हानसो जो गट आसा, तो स्वताक भारतीय नागरीक म्हणटलोच, कित्याक तातूंत कितलोसो लाभ आसा, पूण स्वताक भारतीय संस्कृतींतलो मनीस मानपाक तयार ना. आनी म्हणून हो आग्रो शाळांत पसून कोंकणी रोमन लिपीन शिकोवची म्हणून. आतां ही मागणी हाजे पयलीं कोणें करूंक नाशिल्ली. रोमीवाद्यांच्या फुडाऱ्यांनीच जाहीर प्लॅटफॉर्मार उबे रावन सांगिल्लें की प्रायमरी शिक्षण, मुळावें शिक्षण हें इंग्लीश भाशेनूच जावंक जाय म्हणून. म्हणटकीर एक तर कोंकणी देवनागरी, नाजाल्यार इंग्लीश. मदली कोंकणी रोमन लिपींतली ना, कोणें मागलीच ना केन्ना. हें हालींच आयलां, कारण ह्या विचित्र प्राण्यांचो हो गट जाला आनी तो गट भारतीय संस्कृतींत आपले पांय कशेंच रोमून उरचे न्हय फुडाराक पसून, म्हणून ही कल्पना घेवन आयला. आतां हे दोनूय गट मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां त्या प्रमाणे राजकी हावेसान वावुरतात अशें दिसता, म्हाकाय दिसता. हो हावेस भाशेचो न्हय, हो हावेस शिक्षणाच्या मोगाचो न्हय, हो हावेस सांस्कृतीक न्हय. हाचे फाटल्यान हावेस आसा तो राजकी. आनी राजकी माचयेर चडटलो जाल्यार निसणी जाय. म्हणटकच हिंदू समाजांतलो जो गट आसा तो निसण मराठीची वापरता, आनी क्रिस्तांव समाजांतलो जो ल्हानसो गट आसा तो रोमी लिपीची निसण वापरता. निमाणे कडेन खंय वचपाचें? राजकी माचयेर. राजकी माचयेर वचपाक शिक्षणाचो उपेग करूंक मेळचो ना, शिक्षणाची वाट लावंक मेळची ना. जर तुमी स्वताक भारतीय समजतात आनी ते मराठी वादी आसात ते स्वताक गोंयकार समजतात, नीज गोंयकार समजतात, जाल्यार ही पिशेपणां तांणी सोडून दिवंक जाय. मनीस प्रमाणे प्राण्या भशेन वागात. बुद्ध नाशिल्ल्या 4 पांयांच्या प्राण्या भशेन वागनाकात. कारण हातूंतल्यान कांय साध्य जावपाचें ना, हातूंतल्यान राजकारणय साध्य जावपाचें ना. हातूंतल्यान तुमी कुशीन पडटले. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार त्या निसणीचेर कितलेय पावंडे चडले जाल्यार एक दीस निसरून पडटले, आनी ते पडपाची गरजूय आसा. होय विशय कितलोसो व्हडलो आनी लांब करूं येता, पूण हांव आज इतल्यारच थांबतां.
जी चुकीची थारावणी विधानसभेत आयिल्ली आनी विधानसभेत भायर मारली तें योग्य जालो. सरकारान जें धोरण आपणायलां तें योग्य आसा, तें फुडें वचपाची गरज आसा. आनी हांणी एक तर गोंयच्या गोंयकारपणाचो अभिमान धरपाची गरज आसा आनी दुसऱ्यांनी भारतीय संस्कृतीचो अभिमान दिसपाची गरज आसा, नाल्यार तुमीच खोळे जातले एक दीस. इतलें सांगून आज थांबता. तुमकां पटलें, हाजे फाटल्यान कितेंय विचार आसा अशें दिसलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.